दुसऱ्यान जेजू फडकिरे प्रवादी आनी मेस्सी ह्या विशयान उल्लेख करता. अंत्य काळार असले फडकिरे प्रवादी आनी मेस्सिया मेस्त्री उदेतले म्हणटा. सबार म्हजे नवी येतले आनी हांवच तो आनी नमियरलो वेळ लागी पावला म्हणटले, पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाका. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजूची पवित्र सभा आराम जाल्ल्या दिसांत असले फडकिरे प्रवादी मेस्त्री धारोळ मापान आयल्यात. पवित्र सभेंतल्या जणांक भायर व्हेला, जेजूच्या फाटला उदाऱ्यांक वांटे फांटे केल्यात, विंगड केला. पूण सोमयान स्थापीत केल्ली ती पवित्र सभा अजून जिवी आसा. जायते जण तांच्या फाटल्यान गेल्यात, पूण आमी इतलो लोक आनीकी सोमयाक विश्वासी रावल्या. क्रिस्ताक विश्वासी रावया. आयच्या देवाच्या उतराचो तिर्ल म्हणयेत वा केंद्र संदेश म्हणयेत. आमी सोमयाक सदांच विश्वासी रावच्याक उलो. जेजू आयच्या सुवार्तेन आनी पयले वसापी अंत्य काळार कितें घडतलें त्या विशयांत विवरिता. हांगासर अंत्य काळार कितें घडतलें तें आयकतना एका तराची भिरांत भोगता. पूण जेजून ह्यो संगती सांगिल्ल्यो आमकां बेश्टावंक न्हय. बगार आमी सदांच आयती आनी तयार आसूं. विश्वासपणान ताची सेवा सक्री करून ताका भेटोवंक अंत्य केदाळाय आयल्यारय आमी नास जायना अशें तयार आसूंक जेजून ही उतरां उल्लेख केल्ली आसात. आनी ही शिकोवण फकत मुखार कितें घडोवंक आसा ताचे विशयान मात्र न्हय. बगार प्रस्तुत काळाकी ही शिकोवण भोव सूक्त. देखून आमी ती सत्रायेन गंभीरायेन घेवंक आसा. अंत्यकाळ केदळा म्हणून आमी नेनाव, पूण आमी सदांच तयार आसचें गरज. कित्याक म्हळ्यार आमचें निमाणो या आमचें मरण वा निमाणो दीस केदळा म्हणलें आमकां कळीत ना. देखून सोमयाची सेवा सक्री करना ताका साक्ष दिवन तयार आसचें गरजेचें म्हणलें समजोवया. जेजूचे शिश्य जेरुसलेमाच्या थेंपलाची सोबाय पळोवन विस्मीत पावले आनी ते भोव सोबीत सुंदर आसलेलें. मोलादीक संगतींनी ते सुरंगार आयलेलें आनी तें तेंपल देवाच्या हजरपणाची जुदेव लोकाच्या वडविकेची एक भायली कुणा म्हणयेत. हे देव तेंपल पळोवंक जायत्या प्रदेशांतल्यान पयशिल्ल्या गांवांतल्यान सयत लोक ह्या देवाळाची सोबाय पळोवंक येतलो. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणींनो, असलें भोव फामाद नावार्दीक आकर्शीक देव तेंपल जेजू म्हणटा नास जातलें. तें उरचें ना. तो कितें म्हणटा, तुमी देखता त्या बांदपाचो फातोर सयत उरचो ना. तसलें दीस येतले, सक्कडी कोसलावन घालतले. जेजू अंत्य काळार प्रत्यक्ष जातल्यो त्या संगती विशयांत उलयतना जेरुसलेमाच्या देसवाटा विशयांती उलयता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जर टेंपल देवाच्या हजरपणाचें केंद्र, टेंपल लोकांक देवातय आकर्शीत करता जाल्यार, जर जेजू तवळ सिनागोगाक टेंपलाक गेला जाल्यार तो कित्याक ह्या टेंपलाच्या नासा विशयांत उलयता. आनी जें कितें जेजून सांगलें तें सत जालें. क्रिस्ता शका 70 इस्वेंत जेरुसलेमाचें टेंपल रोमागारांनी स्वाधीन करून तें नास करून सोडलें. आनी आमी जाणाव आजून तें टेंपल परत पयलेचे बरी उबारूंक जावंक ना. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, कित्याक जेजून ताचो नास उल्लेख केलो? देवाचें टेंपल
देवाच्या आराधनाक जाय आसलें, देवाचें भजन सला जाय आसलें. पूण ह्या टेंपलान हें टेंपल स्वार्था खातीर वापरूंक सुरू केलें, व्यवहाराचें केंद्र जावंक पावलें. आनी देवाचें हजरपण भोगूंक आयलेल्यांक तें भोगूंक असाध्य म्हणलें बरी जालें. देखून जेजू ह्या टेंपलाचो नास उल्लेख करता. जर खंयच्या शेवटा खातीर एक टेंपल आसा, तें टेंपल ताचे खातीर तें उपयोग जालें ना तर तसल्यो संगती आसून फायदो ना. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजून चाबुकान घेवन देवाळ शुद्ध केल्लें पवित्र पुस्तकांतलें गडिती आमकां उडासा केदा. म्हज्या बापाचें घर मागण्याचें घर, तुमी तें सोराचें भुंयार केलां म्हणून शीन उसारलेलें आमी जाणाव. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, केन्ना देवाक टेंपलाक मनशाच्या स्वार्था खातीर तें उपयोग जाता करतात, तो बळ खंडीत जावन तसल्यो संगती बाळवून उराणांत म्हणली सत्राय जेजू हांगासर दिता. दुसऱ्यान जेजू फडकिरे प्रवादी आनी मेस्सिया विशयान उल्लेख करता. अंत्य काळार असले फडकिरे प्रवादी आनी मेस्सिया मेस्त्री उदेतले म्हणटा. सबार म्हजे नवी येतले आनी हांवूच तो आनी नमियरलेलो वेळ लागीं पावला म्हणटले, पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजूची पवी सभा आराम जाल्ल्या दिसा तावन असले फडकिरे प्रवादी मेस्त्री धारोळ मापान आयल्यात. पवी सभेंतल्या जनांक भायर व्हेला, जेजूच्या फाटला उदाऱ्यांक वांटे फांटे केल्यात, विंगड केला. पूण सोमयान स्थापीत केल्ली ती पवी सभा अजून जिवी आसा. जायते जण तांच्या फाटल्यान गेल्यात, पूण आमी इतलो लोक आनीकी सोमयाक विश्वासी रावल्या. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजून आमकां ही पयलें सत्राय सांगल्या, म्हजे नावी हांवूच तो म्हणून, म्हजेंच सारकें म्हणून जायी तरी तुमकां फटयतले, पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. आजून असल्यो संगती घडोवन आसात. देखून जेजू आमकां पयलें सत्राय दिता, म्हजे नावी फडकिरे मेस्त्री मेस्सिया प्रवादी आयले जाल्यार तुमी ताच्या फाटल्यान वचनाकात. वय आपुणूच मेस्सिया म्हणटले तरी फडकिरे ते जावन आसतले. तांच्या स्वार्था खातीर कशें जेरुजलेमाचें टेंपल मनशान ताच्या स्वार्थाक वापरलें गी, तशेंच जेजूक ताच्या स्वार्थेक ताच्या पवी सभेक स्वार्था खातीर वापरतले आनी ते फडकिरे जावन आसतले. देखून कोणेय तुमकां फसायन अशें सत्रा घेया. कोणीय असलें हें करता जाल्यार खंयच्या उद्देशान वो करता, कित्याक तो करता, ताचे बदलो मुळावो शेवट कितें, इरादो कितें तें समजून आमी सत्रायेन मेटा काडूंक सोमी आज आमकां उलो दिता. तिसऱ्यान मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजू झुजां आनी प्राकृतीक विकोप ह्या विशयान उल्लेख करता. झुजां आनी खडकाया विशयान खबर आयकून आकांतून पडनाका. हें घडा जायस, पूण अंत्य तक्षण येमचो भयंकाप प्राकृतीक विकोप जाताना कितलेशे पवडी जालें मुग्धलें, अंत्य लागीं पावलां आनी सक्कट जालें, कांय करचें नाका म्हणून लोकांक फसयलें कितलें आसा. असल्यो संगती घडोवनूच आसतल्यो, पूण जेजू म्हणटा अंत्य तक्षण येमचो ना. देखून असल्यो संगती घडतना झुजां, भुंयकाप, दुकोळ, मारीची बिडां, आकाशाचेर आनी भुंयचेर विचित्र कुणां असली दिश्टीक पडतना आमी भियोमचें न्हय, कंगाळ जावचें न्हय, भगार सत्रायेन रावचें. सोमयाच्या येण्याक ताका मेळोवंक बरी तयाराय करून आयते रावोंक जेजू आमकां ह्या संगती द्वारे उलो दिता. तो दीस कोणाय की कळीत ना म्हणा सोमया. देखून जेजून कितेंय सांगलां जाल्यार सत्राय सांबाळून बरी तयाराय करून विश्वासपणी ताची सेवा करूंक. चवथ्यान जेजू दगदवणे विशयांत उलयता. म्हजे शीश जाल्ल्या खातीर कठीण दगदवणी भोगूंक पडटले, पूण भियेनाकात म्हणून धैर्य दिता. कोण विश्वासपणी सोमयाची साकरी करता, सेवा करता, पटलाव करता, कसली कठीण दगदवणी आसल्यारय तें फूड करचें त्राण, तांक, बळ सोमया तावन येतलें, पूण
ताका विश्वासी रावलेल्यांक म्हणून तो सांगता. आनी पवित्र सभेची चरित्रां आमी उस्तून काडली जाल्यार, पळयली जाल्यार, वाचली जाल्यार असली दगदवणी मेळटना सोम्याक विश्वासी रावून मारतीर मरोवन जीव भेटोवन सोम्या खातीर मेल्ले कितले मारतीर आसात, कितले सांत भक्त आसात मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो. दगदवणेन सोम्याच्या पटलावदारांक सोम्याच्या पवित्र सभेक नाश करूंक जावना हें सत आमकां हांगासर समजता. तर मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, कितें करूंक जाय म्हणून जेजू शिकयता, कितें करूंक जाय हें सर्व घडतना विश्वासी रावोंक आपयता. कित्याक आमी विश्वासी रावूंक जाय? जाल्यार बुरा वायट कश्ट दगदवण्यो घडतना कित्याक सोम्याक आमी विश्वासी रावूंक जाय? तो म्हणटा सगळें देवाच्या नियंत्रणाचेर आसा, सगळें देवाच्या कंट्रोलाचेर आसा, ताच्या नियंत्रणाचेर आसा. सगळ्यान घुसपड गोंदळ आनी मारेकार संगतीत घडटा तरी सगळें देव नियंत्रण करूंक सांबाळूंक ह्या सर्व तावन आमकां बरें करूंक बरेंपण हाडूंक सोम्याक साध्य आसा, तांक आसा, ताका नियंत्रण आसा. कित्याक सगळें ताची रचना, ताच्या अधिकारा काल, ताच्या पदवे काल, ताच्या नियंत्रणा काळ सगळें भूमंडळ आकाश आनी भुमी आनी तातूंत आसलें सक्कड चलता. देखून सक्कड देवाच्या नियंत्रणाचेर आसा. देखून संवसारी संगती फाटल्यान धांवचें न्हय असल्यो संगती घडतना बगार सक्कड नियंत्रण करूंक शकच्या देवाकच विश्वासी रावोंक सोमी आमकां जागोवणी दिता. दुसऱ्यान जेजू म्हणटा शिसांनी, म्हणजे ताच्या दमदुतांनी मात्र न्हय, ताच्या पटलावदार जाल्ले आमी हर एकल्यांनी तिरासन दाखोवंक जाय, तिरासनेन रावोंक जाय. दगदवणी कश्ट आनी वायट फूड करूंक मेळ्ळ्यार सोंसणीक जावन तिरासनेन जियोंक जेजू आमकां उलो दिता. तिरासन मागण्यांत, जिवितांत आनी भावार्थांत आमकां देवाक चड लागीं व्हरून पावयता. तिरासन म्हळ्यार बंदोणी सक्कड म्हज्या विरोध आसा पूण हांव देवाच्या पक्षेन रावतां, ही जावन आसा तिरासन मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत आनी मागण्यांत. तिसऱ्यान जेजू म्हणटा आमची साक्ष म्हत्वाची. हें सर्व घडतना असल्या भिरांकूळ कश्टांच्या वेळार शिसांचें विश्वासपण आनी जेजूक साक्ष हाचेर आमचें भविश्य मुखलें जिवीत निर्धार जाता. असलें सक्कड घडतना कितलो विश्वासी तूं, इतलें पुरा घडतना सोम्याकच तुजें विश्वासपण दिवन जीव सयत रिस्केर घाल ताका साक्ष दिवंक तयार आसा जाल्यार तुजें भविश्य खंडीत जावन सोम्याच्या हातांत आसा, तूं सुरक्षीत आसा म्हणलें जेजू आमकां शिकयता. आनी असली संगती घडतना सोम्यातान फळाफळ घेवचें न्हय, विश्वासी रावून ताका साक्ष दिवंक जेजू आपयता. जेजून सांगलेलें तें आमच्या बोवारी घडोवन आसा, घडोवन आसा. हें सर्व पळोवन आमी भियोवचें न्हय, बदलाक आमचें मिसांव जारी करून सोम्याक विश्वासी रावचें आनी ताका साक्ष दिवचें भोव गरजेचें म्हणलें उडासां दवरया. तर जेजूक विश्वासी रावून साक्षी जावचें कशें? आमचें मिसांव हांगासर असल्यो संगती आमच्या बोवारी आमकां पळोवंक मेळटना. दगदवणी आतांच्या काळार आमकां क्रिस्तांवांक दराळ मापांनी आसा आनी जेजून सांगली भिरांकूळ खुणां आमच्या बोवारी घडोवन आसा. ह्या वेळार आमी कशें ताका साक्षी रावचें? पयल्यान क्रिस्ती मौल्यांची, शिस्तेची, भावार्थाची, भक्तीची, मोगा आनी सेवेची जिणी जियोवंची. आमचें जिवीत ह्याच संगतीचेर केंद्रीकृत दवरचें. बोवारी कितेंय घडोवं, हांव क्रिस्ती मौल्यां प्रकार जियेता, हांव शिस्तेन जियेता, हांव भावार्थांत घट आनी तीर रावता, हांव देवाची भक्तीन सेवा करता. कितेंय वायट घडोवं म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या जिवितांत, म्हज्या बोवारी देवाक नियंत्रण करूंक शकता. देखून हांव ताची भक्तीन आराधन करता, मोगान आनी सेवेन म्हजें जिवीत जियेता सारता. असलो जाय जय आमचो मनोभाव. आनी हें कशें करचें? सुवार्ता प्रगटोवन आमच्या बोऱ्यान
बऱ्या उतरांनी खरण्यांनी आनी नर्त्यान एक बरें जिवीत जियेवया आनी तीच सुवार्ता प्रगट न्ही जाता. दुसऱ्यान नैतीक जिणी जियेव, नैतीक जिणी जियेव, प्रामाणीक दयाळ मोवाळ जावन बोगसून आनी बऱ्या साळावळेन एकामेका लागीं जियेतना आमी नैतीक जिवी जियेता, आमी नितीवंत जाता. देखून आमकां देवान नितीवंत जावंक आपयला आनी असलें प्रामाणीक दयाळ मोवाळ बोगसाण्याचें बऱ्या सळावळेचें जिवीत एका मनशाक नितीवंत करता. तिसऱ्यांनी क्रिस्ती मवळ्यांनी परजोळोवन कल्ती उदार निस्वार्थी जातना ही क्रिस्ताची मौल्यां आमचे थंय आमी उखलून दाखयता आनी आमी क्रिस्ती मौल्यांनी परजळता. नीत उखल धर्म समाजेन शोशणाक दुबळीकायेन अनितीक अन्यायाक वळख जाल्ल्यांच्या पक्षेन वावरया आनी ही जावन आसा हें जावन आसा जेजूक आमी दिवची साक्ष. केदळा समाजेन शोशणाक दुबळीकायेक अनितीक अन्यायाक योग्य जाल्ल्या तांकां आमच्या थांकी प्रमाणे कितें करूंक जाता तोवळ आमी जेजूक साक्ष दिता आनी ताचे खातीर जियेता. मोग आनी मोवाळायेन बरोवन खरो मोग मोवाळाय आज मनशा थंय मोग उणो उणो जाता, मोवाळाय उणें जावन येता आनी हाका लागून मनशा थंय राग द्वेश हगेन जिद्द हें सोडोवन आसा. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, जेजून आमकां मोगाचें आनी मोवाळायेचें जिवीत शिकयलां. देखून एकामेका थंय जेजू बरी दयाळ जावया, तांकां समजोवया, तांकां आदार दिवया, तांची पाळां उस्तूंचें सोडून असल्या परिस्थितीक पावलेल्या तांकां सोमयाच्या नांवान हांवें कितें करयें. आतां सोमयाच्या मुखार ही मनशां आसली जाल्यार सोमी तांकां कितें करतो हें आमकांच आमी विचारून सोमयाच्या जाग्यार आमी रावून तसल्यांक आमी उखल धरलें तर सोमयाक विश्वासी रावून साक्ष दिल्लें जिवीत आमचें जाता. संवसाराचो उजवाड जावं आज विविध कारणाक लागून, वायटाक लागून, खोटेपणाक लागून, अन्याय शोशणाक लागून संवसारांत काळोख विस्तारला, सत लिपोवन वेता, न्याय नीत मायाक जाता. ह्या वेळार आमी संतोशान बरवशान उल्हासान जियेवन हेरांनी जेजूचो पटलाव करूंक प्रेरण जावया. बोवारी जायते असलें वायट आसा पूण आमी दिवटे वयलो दिवो जावंक सोमयान आपयला. तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणा. ते सक्कड तसलें करता देखून आमी आमच्या स्वार्थाक लागून आमी त्याच संगतींनी खोटेपणाक मेळेपणाक वचून आमकां जाय जाल्लें जोडलें तर आमी संवसाराचो उजवाड जावच्या बदलाक काळोख जाता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या बोवारी जराळ वायट खोटेपण आसल्यारय आमी उजवाड जावया आनी एकल्याक मेळफंक्त जावया आनी काळोखांतान उजवाडाक येवंक कुमो करया. भावार्थान आनी जणवायेन वाडोवन सोमयाक साक्ष दी जाय जाल्यार, विश्वासी राव जाय जाल्यार भावार्थान आमच्या भावार्थाची जणवाय, सोमयाची जणवाय तांतून आमी वाडा जाय. जेजून कितें शिकयलां तें समजूंक प्रयत्न करया, तें जियोंक मेटा करया. जर जेजून कितें सांगलां असल्या संदिग्ध परिस्थिती वेळार सोमयाची शिकोवण कितें म्हणून आमी नेनाव जाल्यार खंडी जावन आमकां सोमयाक विश्वासी रावोंक जमचें ना. देखून आमी जेजून कितें शिकयलां तें जाणा जाताना खंडी जावन आमची आत्मीक जिवनी बळादीक जाता. देखून आमी परतून परतून म्हणचें देवाचें उतर दिसपड तें वाचूंक, थंयसर आमकां तें बळ मेळटा. सोमयाक साक्ष दिवच्याक उजवाड प्रेरण धैर्य देवाच्या उतरांत हांव आमकां जोडूंक जाता. हेरांक कुमो करून आनी उत्तेजन दिवन सोमयाक विश्वासी रावोंक साक्षी दिवंक आपोवणें. हेरांक तांच्या भावार्थान कुमके हात दिवया, पेल्याच्या जैतान संतोश पावया. कोण पेल्याक कुमकेचो हात दिता, उत्तेजन दिता, कश्ट पळोवन बिरमत पावता सोमया बरी न्हय गी. सोमयाक एक बळवंत साक्ष सोमयान ताच्या सगळ्या जिवितांत असल्या असहायकांक, गरिबांक, समाजेंत कनिश्ट म्हूण आसलेल्यांक हात दिलो, तांकां वयर येवंक कुमो केलें. सोमयाच्या जाग्यार रावून ताका साक्ष दिवचें म्हळ्यार सोमयान केल्लो हो वावर आमी मुखारसून व्हरचो. त्याग सॅक्रिफिसान पेल्या खातीर
दुखता पर्यंत दिमचें. त्याग सॅक्रिफीस म्हळ्यार म्हाका दाराळ आसा आसलेल्यांतलें इल्लें दिमचें तें न्हय. त्याग सॅक्रिफीस म्हळ्यार म्हाकाच उणें करून दिमचें, दुखता पर्यंत दिमचें. म्हजे विशान फाल्यां विशान चिंतिनासतना आयची गरज समजोन फाल्यां विशांत हांव चिंतिना. आज देवान म्हाका दिल्लें हांगासर दिवंक, ह्या हांगासर म्हजी कुमकेचो हात गरज आसा तें काडून दिवचें आसा पळया, तो त्याग आनी सॅक्रिफीस. असल्या त्याग सॅक्रिफिसाचें जिवीत सोम्याक साक्ष दिवचें, विश्वासी रावचें जावंक पावता. देवाच्या उदारपणाचेर बर वचोन सगळें देवाच्या नियंत्रणाचेर आसा म्हणपात येवनो सगळीं पंत आव्हानां फूड करया. संवसारी संगती आनी वस्तू जे कितें आमी पुंजयल्यात ताचेर आमचो विश्वास न्हय. भागार देवाचें उदारपण तें सदां काळ आसा. कोणाक तें उदारपण मेळटा? कोण पळया ताचेर विश्वासून उदार जाता, उदारपणान जियेता. ताचें बेसांव आसल्यार फाल्यांचो दीस म्हजो सुशेगान वेतलो म्हणून सगळें ताच्या नियंत्रणाचें सोडून आमी ताचे बरी हेरांतय उदार जावन प्रयत्न करतना आमी देवाच्या उदारपणाक, सोम्याच्या उदारपणाक साक्ष दिता. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, अकरेक देवाचें जिवें मंदीर आमचे थंय तो जेजू, तो देव जियेता. नेनान गी तुमी तुमची कुडी पवित्रत्म्याची मंदिरां म्हणून. देखून देवाचें जिवें मंदीर आमी, आमचे थंय तो देव जियेता. आमचे थंय जियेल्या बरी पेल्या थंय तो जियेता. देखून पवित्र सांबाळून आनी शेगून आनी सोबोन मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजूचो पटलाव करणी आमचो लोक देवाळाची सोबाय पळोवन तो विस्मीत पावलो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आजून आमच्या देवाळाक आमी ताची सोबाय सोडोवचे खातीर, तें बरें करचे खातीर, तें आकर्शीत करचे खातीर दराळ मापान आमी दिता. आमचें देव तेंपल आमकां मोगाचें आनी ताका कांय इल्लें लुकसाण जाली, कांय इल्लें वायट घडलें, प्रतिरोध करता, प्रतिभटन करता आनी आमी न्याय आनी नीत विचारता. आमच्या तेंपलाक लुकसाण जाला, नश्ट जाला म्हणटा आमी. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तो स्पिरीट, तीच उर्बा जिवें मंदीर जावन आसचें. आमच्या जिविताक कांय लुकसाण जालें, नश्ट जालें, अपमान जालो, अपवित्र जालें जाल्यार आमकां कांय भोगता? आज आमी केदाळ चिंतलें आसा देव तेंपल सुरंगार आयचें, पूण जिवें मंदीर जावन आसचें. म्हजें जिवीत हांवें सुरंगार आयचें, तें सोबयचें, तो देव म्हजे थंय जियेता म्हणल्यार आमी केन्नाय चिंतलें आसा? मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देव तेंपल आमकां जाय. देवाचें हजरपण भोगोवंक, तें बरें करीचें, तें बरें करूंक आमचें उदार मन दाखयचें. तितल्यार आमचें मिसांव मुग्धाना भावांनो आनी भयणीनो. तितल्यान आमी सोम्याक साक्ष दिवंक जायना, तितल्यान आमी सोम्याक विश्वासी आसा म्हणोवंकय जायना. पूण आमी न्ही जावन सोम्याक साक्ष दिता, सोम्याक आमी न्ही जावन विश्वासी जाल्यार देवान वस्ती करचें जिवें मंदीर तें सोबयचें, तें पवित्र करीचें, ताची सोबाय सोडयचें. कशें जिव्या मंदिराची आमी सोबाय सोडोवची? येदोळ कितें आमी पवित्र पुस्तकां नियाळ केल्लो आसा, मोगान जियोवन, सेवा करून, खालतेपणान जियोवन, सॅक्रिफीस करून, उदार जावन, सत आनी नीत उखल धरून, प्रामाणीक जावन, विश्वासपणी जियोवन, कुटुंबान, लग्ना बेसान, आमच्या बेसान उपकारी म्हूण दाखोवन, सोंसणीकायेन जियोवन, केन्ना ही मौल्यां आमच्या जिवितांत परजळटात तवळ देवाचें हें जिवें मंदीर आमी सोबयता, तें परजळटा. आनी तें काम आज आमी चड आनी चड करूंक जाय. आनी आमचें हें सोबित तेंपल पळोवन हेरांनी आकर्शीत जाय. फातरांनी बांदिल्ल्या देवाळांतय न्हय, हें फातरांनी बांदिल्लें देवाळ हेरांक आकर्शीत करूंक शकना. सोम्यातय आकर्शीत करचें जिवें मंदीर जावन आसचें आमी. आनी तें केदाळा घडटा? बरी जिणी, शेगुणाची जिणी, क्रिस्ती मौल्यांनी भरलेली जिणी आमी जियेतना आमचें जिवीतच परजळटा, हेरांक सोम्यातय आकर्शीत करता. आमचें थंय
क्रिस्ताक ती पळयतात आनी क्रिस्ताक ती चड लागीं जाता. पूण मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, क्रिस्ताक साक्ष दिवचें म्हळ्यार देवान जी आमचें हें जिवे मंदीर सोबीत करूंक, पवित्र करूंक आमी वावुरचें, निरंतर वावुरचें. आतां ही सोबाय हें पवित्रपण खंयचें नाश करता? आमी आदारचें हर एक वायट आनी खोटेंपण आमचें पातळ. देवान जी आमच्या ह्या सोबीत देव तेंपलाचें मंदिराचें सोबाय पवित्रपण निसांतन करता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तें करूंक सोडचें नाका. देवाळाचें जिवे मंदीर खोट्यापणाक, स्वार्थाक, पातकाक लागून नाश करूंक आमी सोडचें नाका. तें पवित्रपणी सुरंगाराव, शेगून आनी सुरंगाराव आमकां हर एकल्यांक जबाबदारी आसा. तें प्रयत्न आमी करया. देखून अपवित्र करच्या, गलीज करच्या, म्हजें जिवीत गलीज करच्या वायट संगती विरोध झुजोंक आज आमी सगळ्यांनी प्रत्येक तरान मागा जाय. आज हांगासर मागोवन येताना हो निर्धार घेजय, देवान जी आमचें पवित्र मंदीर म्हजें आनी देवान जी आमचें पवित्र मंदीर हर एकल्यांचें हांव पवित्र सांबाळटलो, गौरव दितलो, मान दितलो. आज कितलींशीं जिवी मंदिरां सोम्याची विविध कश्टांक लागून, समस्यांक लागून, पिडेक लागून, अणवारांक लागून विद्रूप जाल्यात, अपवित्र जाल्यात. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जर देव म्हजे थंय जी येता तर देवाळाक हांव कितलेंय दिवंक तयार आसा जाल्यार जिवे मंदीर देवाचें अशें विद्रूप जाल्लें, अपवित्र जाल्लें, कोश्टो नासच्या त्या देव जिव्या मंदिराक ताचें जिवीत बरें करूं, ताच्या जिवितान मजवल्लो तो उजवाड पाटी हाडूं कांयपणी करूंक म्हज्यान जाता, करनेन करूंक जाता, मागण्यान करूंक जाता. तें प्रयत्न आमी आज हर एकल्यांनी करूंक जाय. देखून आज आमकांच एक सवाल आमच्या नियाळाक विचारया आनी अंतस्करणांची आमची जरती करया. म्हजें जिणें तेंपल, जिवे तेंपल कितलें पवित्र, कितलें सोबीत आसा? तें खंयच्या शेगुणांनी परजळटा? आज आमकांच विचारून सोदून काडया. दुसऱ्यान, आज देवान जी आमचें म्हजें जिवे मंदीर कितलें मेळें जालां, कितलें गलीज जालां, कित्या खातीर मेळें जालां, कित्या खातीर गलीज जालां हें समजोवया. आनी आमी सक्कळी मेळें जालां, गलीज जालां तर तें पवित्र करूंक, तें सोबोवंक, तें नितळ करूंक कमर बांदया, सोम्याची कृपा मागया. येवकारिस्तांत येमसो जेजू आमकां सोमेस्तांक हे दिशेन मेटां काडूंक ताच्या सक्तेन, ताच्या बळान भरून दी. सदांच ताका विश्वासी रावून हें जिवे मंदीर पवित्र सोबायेचें करूंक गरजशी कृपा आमकां दिम दी म्हणून आमी मागया.